नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। राजकारणाचो कसलोय विषय जेन्ना सोशल मिडियाचेर येवपाक लागता आनी पत्रकार जेन्ना उघड करपाक लागता पळय, तेन्ना पयले खापर हे राजकारणी पत्रकाराच्या माथ्यार फोडटा। तेंची बाबड्या कांयच चूक ना, तेंचें कर्तव्य तें आनी ते आपली भुमिका वेवस्थीत निभयता। प्रत्येक गोष्ट कसली बरी किंवा वायट किंवा कोणाचेर अन्याय जाला तर लोकां समोर हाडपाचें काम हे पत्रकारांचें आनी ते करीत आसा आनी सर्वसामान्य जनते पर्यंत तें पोचोवपाचें ते काम करता। तेंची फॅमिली आसा, तेंची भुरगीं बाळां आसा। आतां सरकारान म्हाका दिसता पत्रकाराची बंदी घालपाचो एक तरी प्रयत्न केल्लो आसा अशें दिसता, कित्याक काल तेंच्यांनी बिचोलेन जे आमचे हेल्थ सेंटर आसा ते हेल्थ सेंटराक खंय बोर्ड लायला, तितून पत्रकारांक बंदी। तेंच्यांनी कोणाचो घोडो मारलेलो आसा बरे? कर्मां तुमची, कृती तुमचे, शब्द तुमचे, हॅरेसमेंट तुमचे आनी बंदी पत्रकाराचेर। खरें म्हणशें जाल्यार बंदी कोणाचेर घालपाक जाय आसली? राजकारण्यांचेर, सरपंचाचेर, आमदारांचेर, मंत्र्याचेर अशे बोर्ड लाया मरे, हांकां बंदी म्हणून। फक्त अधिकारी कोण आसा पळय प्रमुख तेकाच थंय प्रवेश म्हणून। पत्रकारांचेर बंदी घालून तुमी कितें दाखोवंक सोदता? हुकुमशाही हाडूंक सोदता गोंयांत तुमी? एक तरी जाहीर करा बाबा गोंयांत हुकुमशाही चालू आसा म्हणून। हांव जाल्यार हे गोश्टीचो निशेध करता, जे पत्रकाराचेर बंदी घालपाक सरकारान प्रयत्न केला पळय ते गोश्टीचो। देव बरें करूं।